तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंटान कायद्यान बदल हाडला. 16B हाडलेलो पयलीं, आतां तो कोर्टान भायर मारला. मागीर तेजे उपरांत 17(2) म्हणून एक अमेंडमेंट हाडलो. तेजे फाटल्यान 39A आनी आतां एक ऑर्डिनन्स काडला. आतां हे सगळे कायद्यान अमेंडमेंट हाडून जे आमची जमीन आसा तेजी तेणीन कन्वर्जन केला. आनी ह्या लँड कन्वर्जन जे केला ते आमचे गोंयांक सारके पिड्ड्यार करतले. आतां हेजी म्हायती आमचे जे GBAची रिसर्च टीम आसा तेणीन ती सगळो डेटा एकठांय केला आनी हो डेटा तुमचे फुडें मांडटली 25 तारखेर अब्रिलाचे लोया मैदानार सांजचे 5:30 वरांचेर. सगळ्यांक उलो मारतात तुमी येवचे आनी आयकून घेवचे आनी मागीर निर्णय घेवचो. तुमी तर पळयल्यार कोड ऑफ कंडक्ट लागू जावची पयलीं एका आठवड्यान 8 लाख वयर जमीन अशी कन्वर्ट केल्ली गेली जाली. आनी ह्याची म्हायती RTIच्या उतरेन आमकां मेळ्ळ्या आमच्या रिसर्च टिमीक. आतां ते सगळे पुरावे तुमच्या समोर घालतले आनी तुमकां कळटले खंयच्या गांवांत कितलो जागो, कितले लाख स्क्वेअर मिटर, कितले हजारांनी स्क्वेअर मिटर गबन जावपाची आसा ती. शेती जमीन, उदकाची जमीन, खाजना ही सगळी रियल एस्टेट इमारती खातीर प्रोजेक्ट बांदपा खातीर पास जाल्ले आसात. हे तुमी जाणून घेवचे. जास्तीत जास्त 9 हे आसा ट्रान्सफॉर्मेशन ऑफ दीस लँड कन्वर्शन जाल्ले आसा आनी बाकी हेर गांवांनी साश्टीक सगळ्या अशे कोस्टल एरिया थंय बी जाल्ले आसा. मागता तुमचे कडेन लोया मैदानान येवन जाणीव घेयात आनी तुमकां कळटले पुरावो सगळो थंय ब्लॅक एंड व्हायट आसतलो आनी ताजो फायदो काडात. ही मिटींग इम्पॉर्टंट ह्या कारणाक लागून आसा कित्याक तर सामान्य लोकांक एक संदी मेळटली की गोंयांत कितें चल्लां आनी हेज्या फुडें गोंयची परिस्थिती कितें जावपाची आसा ती. सो हो जेन्ना तुमकां म्हायती मेळटली आनी ह्या विशयाचेर जेन्ना तुमकां म्हायती आसतली तेन्ना तुमकां बरी एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली सारकें डिसिजन घेवपाक कोणाक मत मारपाचें तें. तशेंच जितले आमचे कॅन्डिडेट आतां जे इलेक्शनाक बसतात सगळे काय निवडून येवचे ना, दोगूच जाण निवडून येतले. पूण जे बाकीचे जे निवडून येवं शकना तांकां ही इन्फॉर्मेशन इम्पॉर्टंट आहा. कित्याक तर तुमी आतां आमी अशेंच समजया की तुमी समाजाक लागून हे इलेक्शन कंटेस्ट करता गोंयचें बरें करपाक म्हणून, जाल्यार ही इन्फॉर्मेशन तुमकां खबर आसपाक जाय की गोंयांत सद्याक जाग्या संदर्भान आनी डेव्हलपमेंटाच्या नांवान कितें चल्लां ते वेवसाय धंदे कितें चल्लां ते आनी अशेंच चलत रावले जाल्यार गोंयचो फुडार कितें आहा हो तुमकां एक अंदाज लागतलो. पूण आमी सगळे गोंयच्या लोकांक उलो मारता, तशेंच सगळ्या पॉलिटिशनांक उलो मारता आनी इस्पेशली ह्या आतां MP इलेक्शनाक, पार्लिमेंटरी इलेक्शनाक जितले कॅन्डिडेट बसला तांकां सगळ्यांक उलो मारता की तुमी ह्या अवेरनेस मिटिंगान येवचे, समजोन घेवचे आनी एकॉर्डिंगली मागीर फुडाराक वचोन निवडून यो किंवा ना यो फुडाराक वचोन ह्या सिरियस कन्सर्नाक तुमच्या सायडींतल्यान तुमी कितें एक्शन प्लॅन्स घेतले आनी कितें कॉन्ट्रिब्युशन करतले ते मागीर तुमकां लोकांक सांगपाक सोंपें जातलें. सो तुमकां सगळ्यांक मागता येवचे 25 तारखेक लोहिया मैदानाचेर 5:30 वरांचेर. देव बरें करूं.